गायन घेऊया नंबर B3. देवाचो शब्द तू आयलोय देवून संवसारान जिविता शब्द तू आयकूंक रावता उलोय आमचे कोडेन उलोय जागोय आमची मोना जागोय भोर आमची तोंडां तुज्याच शब्दान भोर मोगाचे जावं दी आमचे उतर देवाचो शब्द तू आयलोय देवून संवसारान जिविता शब्द तू आयकूंक रावता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. दिनबाशी मौन आणि खाडीस घेऊन मिसाचे बेठेंत वांटो घेवंक आमी फुडें सरतना फावते परी मिसांत पवित्र जेवणांत वांटो घेवचे खातीर आनी फावते परी देवाचें उतर आयकोवचे खातीर हे वेळार आमची मनां काळजां आमी तयार करुया. हांव पातकी सोड पदवेदार देवा आनी तुमकां बा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांखवार मरेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. हात जोडून आमचें मन आनी काळीज देवाक उक्तें करुया आनी मागुया. देवा सोर वस्तूंच्या रोचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगल्या काळजां तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिमोन पावलून तिमोथाक बरयल्लें पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या सगल्याक जीण दिता त्या देवा मुखार आनी पोंच पिलाता उजेर गोवाय दिवंक सारकें उच्चारून केलां त्या क्रिस्ता जेजू मुखार हांव तुका हुकूम घालतां तो हो. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडोसोर चुकी विरेत गुन्यांव नासतना तुजे कायदे पाल. ताका पुरगूट कोत्तलो आपणे नेमलोल्या कालार एकलोच समोर आसा. ओ गोम बुजवाडांत रावपी मनशांक पळोवंक नाशिल्लो, पळोवंक
पळोवंकूय जायना तसलो एकलो सोंपता सर्वांचो पागिवंत अधिकारी तोच तो राजांचो राजा आनी दोनयाचो दोनी ताका मान आनी पदवी सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. साबाब सोद गितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पराची सेवा करात आनंदान ताची भक्ती करात. सोद गितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. साबाब सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तो ताचे मुखार आमा समेस्तान तो घेवंक रावता. साबाब सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. तो गोंली आनी ताच्यो शिळ्यो मैपासान चोरूंक सांबाळलेल्यो ताचे मुखार या तो आमचो देव आमी ताचो लोक ताची पोरसां. साबाब सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. ताचे दारवंटे काडून येयात ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात सगळीं बरोबर कायात नमान. साबाब सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. आमचो सरेस्पर कितलो बरो ताचो माये मोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो पिणकेचे पिणकेक तो विस्वासी. साबाब सोदगितां गावून भितर सरात संतोशान येयात देवा मुखार. उद्गार Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळतात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. महिमा तुका सुमया. पुष्कळ लोक एकठांय जावन दर एका नगरांत तावन जेजू सोरशी लोटोन येतालो देखून ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो वोंपी आपलें बी वोंपूंक गेलो. वोंपतना थोडे बी वाटेर पडले आनी तें मोस्तलें आनी अंतरल्या वेळार सुकण्यांनी येवून तें केलें. आनी दुसरें खडपाचेर पडलें, तें किल्लोलें पूण शेड नासली देखून सुकलें. हेर कांट्या मदें पडलें आनी कांटे बरोबर वाडले आनी तांणी तें दामून दवरलें. हेर बरे जमनीर पडलें आनी वाडोन 100 पीक जालें. आनी व्हडल्यान आडून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यान हें आयकुचें. ताच्या शिसांनी हे वेपारीचो ओळ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या राजाचे गूढ ओळखूंक तुमकां तांक दिल्या, पूण हेरांक पळोवनूय तांकां दिसना जावंक आनी आयकूनूय तांकां समजना जावंक वेपाऱ्यांनीच सांगप. तर वेपारीची समजणी ही बी देवाचें उतर. वाटेर आसात ती ते आयकतात ती, पूण मागीर तांणी समजना जावंक आनी सोडवण जोडिना जावंक देंवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता.
खोडपाचेर आसात तीं उतर आयकून ते उर्बेन मानून घेतात तीं, पूण तांकां पाळां ना देखून तीं थोडोच वेळ सोत मानतात आनी तपासणेचो वगत पावतोच तीं फाटीं सरतात. खांट्या मदें पडलां तें उतर आयकलां तीं, पूण वेता वेता जिवाचे दास्तेक आनी ग्रेस्कायक आनी मोजाक लागून तीं धांबून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात. बरें जमनीर पडलां तें बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात तीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. ह्या आख्ख्या सुमानांत देवाचें उतर परगट जालां. ह्या देवाच्या उतरांतल्यान भाग्यवंत पावलू तिमोथाक बरोवन संदेश दितात हें आमी आयकलां ह्या आख्ख्या सुमानांत. पुनर्जीवन जाल्ल्या ह्या सोम्या जेजूक अणभवल्लो भाग्यवंत पावलू देवाच्या वो जेजूच्या उजवाडान आनी ग्रेस जावन ह्या आपल्या भावाक तिमोथाक तो संदेश दिता, मार्गदर्शन दिता. कितें करचें, कशें करचें, कितें ना करचें. आनी आयजूय भाग्यवंत पावलू आपल्या भावाक तिमोथाक बरोवन हो संदेश दिता. तो म्हणटा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त दिश्टी पडोसोर सुके विरेंत गुन्यांव नासतना तुजे कायदे पाळ. आनी जितले फावटी देवाचें उतर परगट जाता बाबा बुड्यानो, तें देवाचें उतर आमकां सगल्यांक आमकां परगट जाता. आनी आयज जे देवाच्या भाग्यवंत पावलू जें तिमोथाक सांगलें तें आयज देवाच्या उतरांतल्यान आमकां, म्हाका आनी तुमकां दर एक दीस आमकां फावो जाता आनी दर दिसाक आमी जिवीत जियेता आमी तें चालतें सदांचेंच म्हूण घेवंक फावना. एक एक दीस आमकां देव दिता तें देवाचें देणें म्हूण ओळखून घेवन तें जिवीत आमी जियेता हें एक देणें म्हूण ओळखून घेवन हो संदेश आमी घेवंक जाय. दर दिसाक चुके विरेंत गुन्यांव नासतना आमी कितें करचें, कायदे पाडचे आसात, कितें करचें आसा तें करूंक जाय. कित्याक सोमी येतलो परत. आनी बाबा फुडें न्हू हे नियाळाक हांव म्हणटलो जेन्ना भाग्यवंत पावलून तिमोथाक म्हणलें वय सोमी येतलो आनी तो दिश्टी पडोसोर चुके विरेंत गुन्यांव नासतना तुमचे कायदे पाळात, हांव म्हणटलो प्रयत्न करात. चुके विरेंत जिवीत जियोंक, गुन्यांव नासतना जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करुया. इंग्लीश भाशेन म्हणटलो लेट अस ट्राय आवर बेस्ट, लेट अस पूट एफर्ट्स. कांयच करिना आनी कितें तरी हांव करतां, हातूंत फरक आसा. हांव कांयच करिना, सोडून दिता, सदांचेंच म्हूण घेता. पूण ना, एक एक दीस देवाचें देणें म्हूण ओळखून घेता आनी जिवीत जियेता तें देवाचें देणें म्हूण ओळखून घेता आनी म्हज्या जिवितांतल्यान हांव प्रयत्न करतां. कित्याक हांव जाणा असक्त हांव घडीक बरें मन आसा, बरें काळीज आसा, पूण असक्तायेक लागून घडीक घडना. पूण प्रयत्न करता हें गरजेचें. आनी बाबा बुड्यानो म्हाका दिसता दुबाविणी जो मनीस आपल्या जिवितांत प्रयत्न करता, द वन हू पुट्स एफर्ट्स एंड ट्राय हीज ऑर हर बेस्ट, तो बरें पीक दिवंक पावता. शुभ वर्तमानांत आमी वोपार आयकल्या कशे भाशेन बरे जमनीर पडलेलें बी बरें पीक दिता 100. थोडोसो वेळ जिवितांत भितर सरुया. सुमानांच्या शेवटाक आमी आसा. जाय तें बरें केलां आमी, देवाक आर्गां दिवया. अदीक बरें करूंक जातालें पूण हांवें घडीक प्रयत्न करूंक ना.
येजूचे मांस आनी रगत जावं दी आनी देवाचें उतर जावं दी आमकां आदार मार्गदर्शन. सोमी येतलो, जेजू येतलो ओळखून घेवन दर दिसाक चुके विरेंत गुन्यांव नासतना आमचे कायदे बरे कायदे पाडून बरें पीक आमी आमच्या जिवितांतल्यान दिवंक हें करूंक जाता तितले प्रयत्न करूंक आमी वावरुया. सर्वेस्परात सिस्तेच्या रोचणारा आमी तुका दिन वाचतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनांक देवाक सोय. सर्वेस्परात सिस्तेच्या रोचणारा आमी तुका दिन वाचतां आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक मालेन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक सोय. म्हज्या भयण्या बाबांदू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आखे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्वर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा, दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार शिकोर आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काड जावं बापा. सोड पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर कार्यान सोर थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे संगातीक आमचे ताळे मेळवून आमी बरोबर तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu. Sorgani संसार भरल्या तुझ्या वैभवान O sorge tuka zoi zoi सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका zoi O sorge tuka zoi zoi बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो,
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेत घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणे मेडच्याक तुमचें पासत आनी सोमेत मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गोद परगोतुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी एकालशींतले पियेताव तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तार उलय तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भुण्यांची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां, भाग्यवन जुजे वाज आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या आवडी आनी भावणां देवाक उबारतना दर दिसाक चुके विरेंत गुन्यांव नासतना आमी जिवीत जिवंक, आमच्या जिवितांतल्यान बरें पीक फावो करूंक आमी प्रयत्न करूंक हो आदार मागुया आनी सगळीं येदून शिकयल्ले मागणें म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुळशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची भातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयाक आमी बरवंशान ओतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय, रातभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
आम्ही गायन करूया नंबर R16. Gesù moje chinen tailo moja hot meat uzvar zalo moja karzant shanti deoli jivit moje nove zale Gesù moje chinen Kitlo ang subagi Gesù moje chinem Kitlo ang subagi प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां ह्या स्वर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी बगूसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी चड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. चुकी वेरेन गुन्यांव नासतना असलें जिवीत जिवंक प्रयत्न करूंक वचात आनी परत येयात. जेजूच्या मोगान आनी उर्बेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बोरवशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे परी तुजो भावार्थ गोड धरून कुर्सा मोडीन जेजूच्या कश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज तें तूं जाणोय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी ह्या तपासणेचो वेळ सोमतोच आमी नव्यान संतोशान आनी कुशालकायेन तुजे परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माते बापाची कुशी राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले तेच परी कुर्सा उदेशी पुनर्जीवणपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुज्या राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्यवंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत मारये सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां निवार. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Heve,
a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O